वर्स जाली काय म्हणटा लग्न? आम्ही 2018 आम्ही झालो. लव मॅरेज तुमचे? सो काल कितें म्हणटा तूं तेणें वयल्यान पडलो काय कितें जालें? म्हाका कांयच खबर ना. मॉर्निंग उठून येवन पयल्यार तेगे बॉडी हिंगा आहा फुडल्यान. तो रातचो नाशिल्लो, रातचो तो पिवपाक गेलोलो फ्रेंड्सां वांगडा. आनी तुका फोन मारलो अशें म्हणटा 5 सुमार अशें म्हणून मिस कॉल तुका कितें आहा मोबायलाचेर अशें म्हणटा. हय हय. पण तेन्ना तुवें काडूं ना फोन? आनी न्हिदलोलें न्ही, तेणे म्हाका सांगलें आपूण डायरेक्ट कामाक वयतलो म्हण. बसीर आशिल्लो तो आयज. सो आयज बसीर वचपा आशिल्लो तो. तेन्ना म्हाका सांगलें आपूण डायरेक्ट हांवें पयलीं फावटी ना कितले फावटी तसो करून तो गेला बसीर. बट हे हांवें फर्स्ट टायम लायफान कितें पयलें अशें. सो म्हाका तुका कितें दिसता तेणें उडी मारल्या काय ना, तो कितें? केन्ना मारपी न्ही. उडी मारपी न्ही? ना, तो गटसाचो चेडो तो. तो केन्ना उडी मारपी न्ही. सगळ्यांक खबर आहा, जितले तेगे फ्रेंड्स आहा तांकां सगळ्यांक खबर आहा तो केन्ना जीव दिवपी न्ही मनीस. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव नादिया नादिया? फूल नेम? काल्देरा. तुमकां कितें डावट बी आसा? कितें सांगू, तसो तो कितले वांगडा झगडत आसता. दीस रात लफडे आसतात तेजे. काय सांगूं शकना न्ही तितून. जेन्ना So- म्हाका काय सांगू ना, तो खंय आशिल्लो ते इतले म्हणल्यार आपूण पिवपाक गेलो इतके भुरग्यां वांगडा. आनी राती 5 उपरांत मागीर फोन केल्या उपरांत तुका केन्ना हांव कळ्ळें? न्हिदलोलें, हांव 7:30 उठला न्ही. ना कितें दिसता तेणें सुसायड केल्या तुज्या भावान? इन्व्हेस्टिगेशन केला कळटलें. पण कितें वयल्यान तेंगे कितें रिलेशन कशें आसलेलें काय म्हणटा तेंचे दोगांचें? तेजे बद्दल कितें जाणा तूं? तशें करून कांय ना. झगडीकूच तशें करताले ते पूण तशें करून कांय जालें ना तेंगेलें. पण पळय आतां इन्व्हेस्टिगेशन केला कळटलें. पण तुका कितें डावट दिसता? डावट तशें कांय ना.